सुरवातेक आमी गीत घेवया A3 पेज नंबर 2. आमी भुरगीं सुपुली जेजू आमचो मोग करता आमचे तो हात दवरता आमकां वेंगेन तो घेता जेजू आमच्या तुमची सोशी धांवून धांवून आमी येता तुमचे बेसांव आमकां मागता तुमचे वेंगेंत आमी लिपता जेजू आमच्या तुमची सोशी धांवून धांवून आमी येता तुमचे बेसांव आमकां मागता तुमचे वेंगेंत आमी लिपता. सगल्यांक तुमकां देव बरोच दिवं. तुकाय देव बरो दिसती. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल पावा भयणीनो, आमच्या सगल्या कोन्यांक एक परिणाम आसता. वायट कोन्यांक वायट परिणाम आनी बऱ्या कोन्यांक बरो परिणाम. क्रिस्तांवां कशीं आमकां सगल्यांक एक देखीचें आनी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जिवंक उलो आसा आनी आमच्या कोन्याच्या पर्यायाचेर आमचें फुडलें जिवीत दवरलेलें आसा. आयचो विशय जावन आसा संवसारांत तुमी बांदच्या तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. स्वर्गार तर आमी तेवे एकठांय कोत्तेले जाल्यार आमी ह्या संवसारांत बऱ्यो कोन्यो करूंक पेल्याचो मोग करूंक प्रामाणीकपणान जिवंक प्रयत्न करूंक फावो. असलें देखीचें जिवीत जिवंक आमकां सगल्यांक बापाची कृपा आनी बोल ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. पणे भावानो, सुर्गीचे तेवे आमी एकठांय करुया. तेन्नाच आमी बऱ्यो करूण्यो आमच्या जिवितान करूंक पावतल्या. मारयेन आपल्या जिवितान सदांच सुर्गीचे तेवे एकठांय केले. देवान तिका साबार देण्यांनी भरली आनी ह्या पासत मारिया उदार काळजान जावं सेवा मोग तिणीन केलो. असलीच दयामय आमकां दी म्हूण ह्या मिसा भेटेन आमी मागुया. आनी खेरीतपणी आयच्या मिसाची भेटेन मागता गुड हेल्थ ऑफ स्टीवन डेविड एंड एंड्रू फाशो एंड फॅमिली. दोनी देवान तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया. आनी तेच परी आयज बर्थडे मनयता डेनियल पेरेरा. दोनी देवान आनी सायडमायन सानवायन आनी आत्मीक वाटेन वाडूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. हे पवित्रतेन फावत परे वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. हांव पातके सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारां बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो ओडो अपराध. ह्या पासत भाग्यो सुवार मरे सगल्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोमया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूत कर. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया
सर्वपदवेदा देवबाप आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या पासत आमी तुका वखणटा सोमयाव जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमयाव देवा देवाची शेळये तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाल बापा तुझ्या देण्यान आमकां सोडवून मेळ्ळ्या आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावली. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोळ्याल दीस घाल. जेजूचेर आमी भावाट दवरता खरी स्वतंत्र आनी शास्त्राच्या जिविताची दायज आमकां फाव कर. आमच्या सोमयाव पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या पवित्रत्वाच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता शास्त्राच्या ससनांक. एजिकियाल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. 24 अशें सांगता मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायेलाच्या घराण्यांचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतले तूं उतर आयकताय तितले पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. कोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव तुका सांगीन जाल्यार आनी कोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिडकायनाय जाल्यार तो कोटो मनीस आपल्या कोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या कोटेपणान मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. आमचो स्वभाव. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सगळीं म्हणुया आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात ताका दिनवासुया. तो तीर करप आमचो तारूक ताका वाखाणुया. स्वभाव. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पोरया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरसां चोरवाक वेल्यो शेल्यो. स्वभाव. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोन्यांत मासाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरा वरवीं दारून करूं नाकात. स्वभाव. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें समूट पाळली. पोटभार करूं नाये, जिवेशी मारूं नाये, चोरूं नाये, कोठी आशा धरूं नाये. आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना. म्हणटोच समूट सगळीं मेळून मोग. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. सगळीं उबी रावया. Spora soy soy, solve spora soy soy,
Solves fora soi soi, solves fora soi soi. देव बाप आसलो जेजू सोवें कुर्सार आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केला. Solves fora soi soi, solves fora soi soi, solves fora soi soi, solves fora soi soi. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मातिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताजे भितरूय ताच्या तोंडार सांग. तुजे तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जाय जाल्यार दोगां ओ तेगां घोवायच्या उतरार सगळीं रुजूजांक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक ओ दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकना जाय जाल्यार सोबेक कडय. सोबेक आयकना जाय जाल्यार तो ओन भावार्थी ओ दोन मुळसुदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता संवसारान तुमी बांदशा तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारान तुमी सोडशा तितलें देव स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक हांव तुमकां सांगता तुमच्या भितरलीं दोगां जाणां संवसारान कसलीच वस्त मागूंक एका मोनाची जाय जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगांक ओ तेगांक जाणांक म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसात थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. पडे भावनो पाद्री सुजबास आमचो गोंयचो पूण ताणें आपलें पावल श्रीलंकान मारलें आनी लोकां बरोबर तो मिसळ जालो. जावं घडयेक एक सन्यासी कसो, एक पोदेर कसो, एक कुली कसो आनी हे तरेन वचपा फुडें न्हू ताणें क्रिस्ती तत्वां थिंगा परगटलीं. जावं घडयेक मिसाची भेट लोकांच्या घरान भेटोवंक दुसरे संस्कार वांटून हे तरेन तो जेजूचो गोवाय जालो, फाटलावदार जालो आनी कितली क्रिस्तीक भाव भयणां वेंग मारली. जेजूच्या पावलांनी चल्ली. कित्याक तो लोकां बरोबर मिसळ आसलो आनी तो म्हणटालो हांव तुमचे बरोबर आसा, तुमच्या सांगाता आसा अशें म्हणून ताणें मोगोच फुडें न्हू लोकांची काळजां जिखून घेतली. कित्याक क्रिस्ताची हे तरेन ताणें तत्वां परगटलीं. आयज मोगाच्या फुडें न्हू आमचो विशय असो आसा whatever you bind on earth will be bound in heaven. ओ मातुयाचो आवेसर मॅथ्यू 18:18 म्हणटच मोज फुडें न्हू आमी इसिकेल प्रवादी आयच्या सेवादारीक वाचप आयकलां. देव इसिकेल प्रवादीक एक वॉचमॅन सारको कोत्ता, सोर कोत्ता. कसलेंय वायट येवपाचें आसा वो दुस्मान येतलो तेन्ना ताणें शाराच्या लोकांक कळोवचें आनी तो करिना जाल्यार ताचें फारीकपण उपरांत भोगूंक पडटलें. नुस्तें मनीस शिडकावंक धाडटा आनी नुस्तें मनीस शिडकायना जाल्यार नुस्त्या मनशाच्या मरणाचो जबाबदारी ताका कोत्ता. आयज भाग्योत पावलो अशें म्हणटा रोमकारान बरोवन कोणाच्याच कसल्याच रिणान रावनाका आनी एकूच रीण आसूंक जाय आनी तें म्हणल्यार जावन आसा मोगाचें रीण. म्हजो मोग कोत्ता तसो म्हज्या बेल्याचो कर.
देव म्हटल्यार मोग. जो कोण देवाचो मोग करिना कित्याक ताका देवाची ओळख ना. तर भयण भावानो, आमी तो देवाची ओळख घेतल्या जाल्यार पयले सुवातेर आमी धर्माची स्वता जाणांक जाय. देवाची ओळख बेश्टीच जायना. आमच्या घराब्यान आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय आनी ह्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेन्ना आमी वाचता तितली आमकां देवाची ओळख मेवता. नाजाल्यार आमी तशींच उरतली नेण्यार म्हणून येता म्हज्यान. भाग्यो जेरो म्हणटा ते भाशेन की इग्नोरन्स ऑफ स्क्रिप्चर, इग्नोरन्स ऑफ क्रायस्ट, म्हणजे आमी नेणार रावत जाल्यार आमी कांय शिकूंक पावचे ना. आयचे शिव वर्तमान मोच्या बाबड्यानो, खेरीतपणी म्हजो पेलो जरी तर म्हजेर आड उलयता जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताका शिडकावणी दी आनी तो आयकना जाल्यार दोगां तेगांक व्हर आनी दोगां तेगांक येल्या उपरांत ताका म्हणटा आमी टेस्टिमनी. आयकना जाल्यार जेजू ताका सांगता ताका सभेन व्हर. सभेन म्हणल्यार इगोर्जेन न्हय पूण समुदाय आमची चलता ती व्हर आनी ताका बसय आनी सगळ्या म्हज्यार सगळ्या उचीत ताका करेक्शन दी. कितें चुकला पळय तो, आनी तो आयकना जाल्यार तो ओडसुदार म्हणून सजमत पेगन म्हणटा आमी. तर म्हाका बाबड्यानो, अशी आमच्या क्रिस्ती भावपणाची चूक जाल्ली आसा. जायते जाण आपणाची चूक जाल्या म्हणिना. चूक सगळ्या कडेन घडटा पूण आमी चुकींतल्यान भायर सरूंक जाय. आनी ह्या पासत म्हाका बाबड्यानो, जेजून आयज आमकां कितें म्हणटा, ह्या संवसारान आमी गुलाम जाल्या घडये गिरेस्तकायेक लागून, आपलेपणाक लागून, आपली बोडाय. पूण म्हाका बाबड्यानो, ही बोडाय सोकला देंवंक देवाक एक वेळ नाका, एक मिनीट नाका, एक सेकंड नाका. देखून आमची बोडाय आमी दाखोवची न्हय पूण ल्हानविकायेन, काल सांगला ते भाशेन मात तेरेजान ल्हानविकायेन पूण खासदारपण आपलो वावर केलो आनी जेजूक ती साक्षी जाली. ते भाशेन सगळीं आमी मोगाच्या बाबड्यानो आमची बोडाय दाखोवची पूण आमची खालतिकाय आमी दाखोवया आनी सर्गीचे तेवे एकठांय करुया. हे सर्गीचे तेवे मोगाच्या बाबड्यानो एक दीस देव हाची मुजरी दितलो आनी आमी देवाची अदीक लागीं येवया, देवाची वडोवक घेवया, देवाचो मोग करुया, सेवा करुया. म्हारयेन तेंच केलें आपल्या जिवितान. म्हारयेन सदांच देवाच्या एक एक घडी दुखटी रावली आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेली. आमी सगळीं म्हारयेची भुरगीं म्हारया भाशेन आमी जावया, तेचें जिवीत आपणावया आनी आमच्या कुटुंब नाजरेत घराबो कसो जियोंक हे दिसा भेटेन म्हाका आनी तुमकां बापाचें बोड मागुया. उबे रावन पावसाची स्वता परगटुया. सत मानता देवा, सोडपोदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समुया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत समावलो, आमकां बरयताय समलो, पोंच पिलाताक ताणें कोस सुचले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो ताका पिलो, तो मेल्यांमध्ये देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोडपोदवेदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला, तुमी तांच्या मेल्यांची मजबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. देव म्हटल्यार मोग. ह्या मोगान आमची मागणी वेद मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें व्हरतना बोगसण्याचे आनी समजिकायेचे नमुने जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस पिडे काळार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळूंक, सवलत्यो फावो करूंक आनी तशेंच गरजे वता सवे मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा,
हे मागणे कोताव तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख ओदीक लोक मेला. हे नव्या रोगाक वेगीच उपाय मेळूंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. आमचे सोड भोंवती जायती सणां गोडये वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिडकावपाचो हो वावर भियेन आसतना आनी लोजेन आसतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. भोव दयाल बापा, थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमकां सगळ्यांक स्वर्गार तें एकठांय करूंक वाट चलोवंक शिकय आनी वाट चलतना आदार दित्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C17 पेज नंबर 35. Kowa kolio pari kolkio undia zata jiwa poso. Moja baba poini wangra Jesu biton jivit moje misa beton zata moja. Jiwa undong poso kore. Munshak soduk jivit soduk. Kushin Bapa, Jesus sovereign, Bomta tuka, jivit moje. Munshak sodu, jivit sodu. Kushin Bapa, Jesus sovereign, Bomta tuka, jivit moje. मोच्या बाबडेनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता असलें जावन मागात. तुमच्या रगते बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेते पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरी भक्तीची आनी शांतीची चोर. तुजे मोहिमेक फाव तो मान आमी दिवं सकोर आनी ह्या पवित्र घुटां वांटो घेवंक एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां चांग निर्मी तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर कालें सरता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो निसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जीव वाडटान ताचें पुनर्जीवन पण परगोटा तीर बरवाशान ताचे मोहिमेक एण्याक अतिरिक्त दिकून देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा क्रॉस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड अंद्रगत.
आपले खोशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका फेंदीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नोफे आनी सासणी कोराचे रगत, पातकांचे बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें बारावतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. पापडताचो घोट पर घोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù নবিয়ানে tolo. Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù নবিয়াने tolo. पापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चळवळीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी बरगराबर ते एका प्रितमगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवां सरून मेल्यात त्या आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां निश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखार मावड पळोवन फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता कुवार मरे देवाचे मळी सांगाती तेच पोती बागीचे भाग्योत दोमदूतान सरकाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासने सुखांत आमकां वांटती. थंय सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता रुपी. त्या जेजू रुपी, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आदल्या मनान धरून जे शिकवले मागणे म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाम होईचा, तुझे राय आमकां येवं, तुझी तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणीन पडूं दिनाका. पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजूक जेणे बरवांशेन अतिरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकांतांतली वटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थ्या दीस घालून खुशी परवण तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासनांक. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वता सिंव्यातान जोडटे आनी काळ साडीन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे भलायकी नकत दी.
एकामेकाच्या मोगान रावया, एकामेकाक आदार दिवया आनी सेवा करुया. जेजू तो संवसारान येयलो, ही सेवा ताणें केली. हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलां. आनी हो जेजू ह्या उण्याच्या रुपान आसा. आमी ताका आमच्या काळजान घेतल्या, आमच्या जिविताची नवसरणी करुया. ताच्या जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका अस्त्रान म्हाका भलायकी. मेळटली. ओत्मीक कुमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा जिवा देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बावळत्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताच्या अमोलीक मांस रगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या धेण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूंक आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूंक तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया T53 पेज नंबर 225. स्वातीक तुझे नाव मारिये, मोगान हांव उच्चारता. भुरग्यापणांतान मारिये, काळजांत तें सांबाळटा. मारिया, मारिया, मधुर गीत मोच्या तोंडार. कुर्पेचो मोच्या आत्म्यान, ओमोल बांदार मोच्या काळजांत. मारिया, मारिया, मधुर गीत मोच्या तोंडार. कुर्पेचो मोच्या आत्म्यान,